आमी हे दिसान हिंगा थोडे साफ कोताले हो मुगे एज ए प्रेसिडेंट थोडे शेतकार असोसिएशन हो लोक म्हाका मेळ्ळो आनी दाखोवपाक लागलो की आमची आतां उरली शेतां जी काळण आसता उरली ती ह्या पावसाचे सगळी पेडीत जाली आनी हांवें पळयलां हिंगा उदक बोलां पावसाचें आनी डॅमेज जाला. सो हांवें ताबडतोब आमच्या एग्रीकल्चर ऑफिस जे कोर्ताली मिस्टर महेश काणकोणकार एसिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसर तो जाय तो आमकां कोऑपरेट जाता. सो हांवें ताका फोन मारलो फ्रायडे तो म्हणपाक लागलो सॅटर्डे हॉलिडे सो मंडे आपण 10:30 हिंग येता. सो तो 10:30 येताच हांवें सगळे मुगे शेतकारांक आपयले आनी शेतकार सगळे एकठांय जाले आनी तेणें आमकां फॉर्मां दिलें. लास्ट टायमाकूय पेडे जाल्ली ते भाशेन फॉर्मां दिल्लीं आनी लोकांक भरून दिल्लें आनी तांकां ताबडतोब पयशे मेळ्ळे. पूण आज कितें जालां आज मिडियाचेर आमचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळे हेचे सांगता की तुमी ताबडतोब ही फॉर्म भरून सबमीट कराय आनी सबसिडी दितले. सो ताका लागून हांव सरकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता ही फॉर्म जेन्ना आमी भोवन दिताय तेन्ना ताबडतोब तेंचे गेले ते पाटी दिल्ले ते भाशेन पयशे दिल्या पुरो कित्याक लोकांचे कोश्ट हे आनी हे पाटी न्हू शेतां बरी आहली कोणें पीक काडलें ते सांगताय की आमकां बरी पीक जाल्या. पूण आतां हे लोकांक मेळचे वता हे नॅशनल कॅलॅमिटी जाल्ल्या आनी हे कोणाकूय ब्लेम करपाक जायना. पूण हांव उपकार मागता जे आमचे ऑफिसर आहाय ते आनी आमचे मिसीस प्रानिला रायकर एसिस्टंट टेक्नॉलॉजी मॅनेजर तेंय आमचे बराबर आहा आनी तांकां मागील कितें तुमी जेन्ना इन्स्पेक्शन कोताय तें प्रॉपर इन्स्पेक्शन करे कित्याक लोक आज सांगता 5 कुणगे पेडे जाल्यार ते एकू कुणगी सर्वे कोताय. पूण हे पाटी तेणी सांगलां आमी पर्सनल फिल्डां देंवताय आनी बराबर तुमची फिल्डां सर्वे कोताय. तें म्हाका खूब बरें दिसलें आनी म्हाका असलें दिसलें की आमचे जेन्ना हे ऑफिस आहा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कोर्ताली ते खूब आमकां हेल्प केला. कितें सांगलें कितें हें जालें शेतां प्रॉब्लेम जालें तो मिस्टर महेश धांवन येता. सो ताका लागून न्हू आमी चड उपकारी. आनी दुसरो आज लोक म्हाका मेळ्ळा तो लोक म्हणटालो की आमी MLAकूय मेळया पूण आज MLA ऑफिस हें आहा लोकांक मेळपाचें. सो MLA येवपाक पावना हिंगा. हांवें सांगिल्लें ताका हें हांव सगळें MLA सांगता आनी मुखा वयले मागीर प्रोसिजर कितें आहा तो फुडें वता. पुलीस एग्रीकल्चर देव बरें करूं म्हणटा ते येयले आयज ते आपयले मेळयले आपयलो आमी ताका त्या लोकांक लागून आपयले शेत सगळी पिड्यार जाली आमी शेतात हे वर्सा जायती पिड्यार जाली 70-80% सुमार पिड्यार जाले शेतां आनी ताका लागून ते येयले आतां. पूण चोवपा शेत बरी स्वताय तांकां सांगिल्लें कितें चोवपा शेत बरी उबी आहाय मती. पूण हितून कितें जाता शेत सगळी पिड्यार जाले कांय ना शेतान बेश्टी कोणसां उबी आहाय दिसताय सगळें पोल तें ताका लागून ताका सांगलें आनी तांचे जायते उपकारी कित्याक वचोन अशें ते आमकां हेल्प करताय आनी जायते टायमार हेल्प केलें तेणी हे टायमार तेणी हेल्प करपाक दिला आनी आमकां दिता म्हणून सांगलां बाय डिसेंबर हे म्हयन्या एंड ऑफ नोव्हेंबर ना डिसेंबर फर्स्ट वीक ऑफ डिसेंबर पयशे मेळटो म्हूण सांगलें तेणी आमकां. शेतां आज मातशें लेस्ट हें जाल्ल्या उपरांत तेमगेली जायती डॅमेज जाला. आज शेत उबी आहाय बरी आहाय दिसताय पूण तेंगे सगळीं आख्खी हें जालें काबार जालें आनी हेका लागून आज आमचे CM चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा तर प्रमोद सावंतान आज आमकां ती शेतकारांक स्कीम फावो केल्या तेन्ना आज ते इन्स्पेक्शन केलां आनी आज इन्स्पेक्शन करून तेमी आज तेमगेले कितें डॅमेज आहा कितें डॅमेज जाल्या त्या प्रमाणे तेमची हें सर्वे करून आज ते सगळ्यांक शेतां सर्वे करपाक चालू केलें. सर्वे करून तेमचो रिपोर्ट धाडून तेमचे बेगीन बाय डिसेंबर एंड देखून तेमचे ही सोलोगत कितें फॅसिलिटी तेमकां कितें मेळपा आहा ती तेमकां दिवपाक तेमी ट्राय करता सांगलां. आज आमकां बरें खूश भोगता कित्याक जेन्ना आमचे प्रेसिडेंटान जेन्ना ZDO इन्फॉर्मेशन धाडलें ताबडतोब तेमी आज 10:30 येता म्हळ्यार टायमा येवन आज सगळ्यांक शेतां तेमी इन्स्पेक्शन करपाक चालू केलें. हांव गोंयच्या CM डॉक्टर प्रमोद सावंताक देव बरें करूं म्हणटा. हे शेतकारांक गेले कोश्ट कित्याक मेहनत जायते हें पडटा शेत रोयपा वतान पावसान त्रास काण आज कांय मेळना जालें म्हणटच बरें दूख जाता.
आनी आज तेमकां कितें गोव्हर्मेंटाकडच्यान कितें सबसिडी मेळ्ळी कितें तेमकां आधार मेळ्ळो म्हणटकच न्हू तेमकांय कितें आपणाक गेल्या कश्टांक कितें फॉड मेळ्ळी जाता देखून हे आमगे सगळ्या शेतकार भाव भयणांक कितें तेजी फायदो जावचो बेनिफीट जावचो ही आमची आवडे आनी आस बागताय तुमकांय मिडियाक हाजी आमच्या वेलसांव जायतीं शेतां डॅमेज जाले ती तुमी येन आज कवर अप केली तांकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी खूप पावस पडलो आणि पावस जो पडला पळय न्हू जेन्ना हार्वेस्टिंग आमचे भात हार्वेस्टिंग करपाचें आसा पळय न्हू त्याच टायमार पावस पडलो आणि खुबसो पावस पडून न्ही शेतां आडवी पडली आसा आणि अनसिजनल रेन म्हणटा ताका आणि खुबशीं शेतां डॅमेज जाल्ली आसा आणि डॅमेज जाल्ल्या कारणान कितें आसा पावस पडून वोलसाण उरले की कंबायन हार्वेस्टरान भितर घेतले हार्वेस्टिंग केले की न्हू विनोविंग जायना म्हणजे भात सेपरेट आणि तण सेपरेट जायना त्या खातीर मातशें तें सुकोवंक जाय आसलें पावस पडल्या कारणान खुबशी डॅमेज जाल्ली आसा शेतकऱ्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केले की आयज हांगसर येवन मातशी तेंचें इन्स्पेक्शन करचें आनी आयज आमी आतां वेलसांव गांवांत येयल्ले आसा आनी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी आमकां अशें दिसलां की खुबशीं शेतां तेंची पिड्ड्यार जाल्ली आसा आडवी पडलेली आसा सो तांकां आमची एक स्कीम आसा शेतकरी आधार निधी म्हणून जे आमी 1000 स्क्वेअर मिटराक 4000 रुपीज सबसिडी दिता तशीच ज्यांची शेतां एरिया चड आसा तशी तांकां सबसिडी चड मेळटा म्हणजे 1 स्क्वेअर मिटराक 4 रुपया मेळटा ती तांकां एक्सप्लेन केल्ली आसा आणि तितून 2 कॅटेगरी कोणाचे कृषी कार्ड आसा पळय न्हू तांकां एप्लाय करूंक मेळटा आनी कोण रोयना असले रोयता ज्यांची कृषी कार्डां ना तांकां एप्लाय करूंक मेळटा सो दोन्ही आमी एक्सप्लेन केल्ले आसा आमी फॉर्माय घेवन येयल्ले आसा फॉर्माय दिल्ली आसा तांकां आणि सांगला तांकां एप्लाय कर म्हणून जाता तितके बेगीन आमी सबसिडी डिस्बर्स करतले इन्स्पेक्शन करून बी आमी आतां शेतां पळय डॅमेज जाल्यार कोणी एप्लाय केला पळय न्हू तेंचे 114 फॉर्माचेर एरिया आसता आनी आमकां अंदाजे येता कितकी डॅमेज जाला ती आमी तेजी पर्सेंटेज काडटा आनी तेगेर आमी एरिया कॅल्क्युलेशन करता दुसरें म्हटल्यार आमी प्रॅक्टिकली शेतान वता त्या खातीर आमी येयला पळोवपाक पळयता डॅमेज कितको जाला तो आनी तेजे एसेसमेंट करता आतां फॉर एक्झाम्पल आतां कोणाची एरिया आसा कृषी कार्डाचेर 2000 स्क्वेअर मिटर आमी ती पळयता खंयचें शेत तुजें 2000 स्क्वेअर मिटर आनी तेगेर आमी पळयता तुजी डॅमेज कितकी जाला ती त्याच्या प्रमाणे आमी ते असेसमेंट करता दुसरी गजाल आमच्या सीएम सरान सांगलेले आसा की जाता तितके बेगीन सबसिडी डिसेंबर पर्यंत मेळटली म्हणून सो आमी जाता तितके आमी आमचें काम की आमी जाता तितके बेगीन केसी फॉरवर्ड करपाचे जेच्या कारणान डिसेंबर पर्यंत लोकांक शेतकऱ्यांक सबसिडी मेळची आमचे कृषी कार्ड आसा न्हू तांकां एक एप्लिकेशन फॉर्म जे आमी आमचे एप्लिकेशन फॉर्म आसा ते जाय दुसरी गजाल कृषी कार्ड एब्स्ट्रॅक्ट कॉपी आणि तिसरी म्हणल्यार त्यांची डॅमेज जाला पळय न्हू शेत कोण एप्लिकंट आसा पळय न्हू तेणी उबो रावपाचो आनी फाटल्यान डॅमेज आमकां दिसोंक जाय ताचो एक फोटो जाय हे तिनूय डॉक्युमेंट्स आमकां जाय आनी ज्यांचे कृषी कार्ड ना पळय न्ही ताका सेपरेट फॉर्म आसा ते फॉर्म घेवन येयल्ले आसा आमी आनी ताका एक अंडरटेकींग आसा ते अंडरटेकींग करपाचें फॉर्म 1 and 14 फॉर्म जे ती शेतां रोयता पळय न्हू तेजे 1 and 14 फॉर्म जाय आधार कार्ड जाय आनी बँक डिटेल्स जाय जशी पासबुक कॉपी नाल्यार कॅन्सल चेक नाल्यार मॅन्डेट फॉर्म हे डॉक्युमेंट्स लावन आमच्या ऑफिसान सबमीट करपाचे